वर्षाचो सादो काळ तेविसावो आयतार जाणवायेच्या पुस्तकावेले वाचोप देवाची येवजण खुंयच्या मनशाक थावी जायत वो सर्वेश्वराची खुशी कोण पार करून काडीत विनाशी मनशाची चिंतना धोड न्हय आनी आमची कल्पना थीर न्हय कारण कुस्ता तोसली कूड ओतम्यांक भारान चेपता आनी ओ मातयेचो तंबू जायते चिंतपी मनाचेर जडाय हाडटा संवसारांत कितें आसा तें जाणा जावंक आमकां कठीण लागता आमचीच भोवती आसा तें जाणा जावंक आमकां कश्ट भोगतात तर अंतरार आसा तें कोणाच्यान सोदून काडूंक जाय तुवें जाणवाय दिवंक नासली जाल्यार आनी वयर तावन तुजो पवित्र आत्मो पाठोवंक नासलो जाल्यार तुजी खुशी कोण ओळखूंक पावलो आसलो हे पोरी संवसारान जियेतल्यांचो वाटो नीट जाल्यात आनी तुका कितें मानता ते मनीस शिकल्यात आनी जाणवायेन तांकां सांबाळ्यात देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार जबाब सर्वेश्वरा पिडकेचे पिडकेन तूच आमचो आसरो मनशाच्या पुता दुवानू चलात परतून ह्या एकाच उतरान मनशांक तूं परतून मातयेक धाडटाय कालचो दीस येवन गेलो रातचो एक प्रहार सोडून वेता अशें तुज्या दोळ्या मुखार हजार वर्सां जबाब सर्वेश्वरा पिडकेचे पिडकेन तूच आमचो आसरो उठच्या वेळाचें सोपण कशें फुलत्या तणावरी मनशाचो जीव तूं नाच कोत्ताय सकाळचें तें किरलोता आनी वाडटा सांज पावली म्हणल्यार बावन सोंपता जबाब सर्वेश्वरा पिणकेचे पिणके तूच आमचो आसरो आमचे दीस कितले थोडे ते आमकां विसरूंक दिवं नाका तेन्ना आमच्या काळजाक मेळतली जाणवाय परतून ये सर्वेश्वरा केन्ना पोरयान रागा बरीत रावतलोय तुज्या चाकरांचे तुका चुरचुरे दिसूं जबाब सर्वेश्वरा पिडकेचे पिडकेन तूच आमचो आसरो दीस उजवाडटा तुज्या मोगान आमकां धादोशी कर दिसाच्या दिसा आनंदान आनी संतोशान आमी उल्लासचे कर सर्वेश्वराचें भलेपण आमचेर दिवं आमच्या हाताचो वावर सुफळ कर ओय आमच्या हाताच्या वावराचेर तुजो आशिर्वाद घाल जबाब सर्वेश्वरा पिडकेचे पिडकेन तूच आमचो आसरो भागियन पावलून फिलोमेनांक बरयलेली चिठी वेले वाचप प्रितीच्या हांव पावलो म्हातारे पिरायेक पावलो आनी यावून अदीक आतां क्रिस्तां जेजू खातीर कैदी तुका विनोदी कोत्ता कैदी आसतना हांव जल्म दिल्या म्हज्या पुता ऑनेसिमा पासत हो उपकार मागता हांव ताका तुजी शिपोत्तून धाडटां आनी ताचे बराबर एके भाशेन म्हजे काळजूय धाडटा शुभ वर्तमाना खातीर हांव कैदी आसतना तुजे नावी ताणें म्हजी चाकरी करूंक ताका हांगाच म्हजीशी दवरूंक म्हजी खुशी आसली पूण तुजी मान्यताय नासतना कितेंच करूंक म्हाका बरें दिसलें ना तुजो उपकार तुजे उदार खुशयेन येवचो आनी हांवें तो जोबून घेवचो न्हय म्हूण म्हाका दिसलें ऑनेसिमाक घडये तुजे सरशिलो थोडो वेळ ह्याच पासत काडलो जायत की तो दुसरी तुजी बराबर सदाकाल आसचो पूण आतां गुलाम कसो न्हय तर गुलामावून अदीक व्हरतो एक आपुरबायेचो भाव कसो म्हाकाच ताची इतली आपुरबाय जाल्यार मुनीस कसो आनी सोमयासोवे भाव कसो तो तुका कितलो अदीक आपुरबायेचो जावचो ना तर आमच्या एकामेकाच्या मोगाक तूं मोल दिताय जाल्यार म्हाका तुमगेर घेतलोय तेच भाशेन ताकाय घे देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार उद्गार सर्वेश्वराक जोय जोय तुज्या मुखामळाचो पुरजोळ तुज्या चाकराचेर फाकय आनी तुज्यो आज्ञा म्हाका शिकय सर्वेश्वराक जोय लुका पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान खूब लोकांचे जोमे ताजे बराबर चलताले आनी ताणें वळून तांकां म्हणलें जर कोणूय म्हजीशी येत आनी आपलो बापूय आवय बायल भुरगीं
भाव भयणी हांचो आनी आपल्या जिवाचोय द्वेष करिना जायत, ताच्यान म्हजो शिस्त जावन असो। आनी जो कोण आपलो कुरीस घेवन म्हजे फाटल्यान येना, ताच्यान म्हजो शिस्त जावन असो। तुमचे भितरलो कोणूय एक गोपूर बांदूंक सोदीत जाल्यार तो संपूर्ण गरज तिसलो खर्च आपणा लागीं जायत की ना हाचो आदी पयलो बसून अदमास करचो ना काय? ना तर बुनियाद मारले उपरांत काम शार्दी पावोंक ताका ताक ना जाय जाल्यार पळयतात तितली ताच्यो मस्कऱ्यो करून म्हणटली ह्या मनशान बांदूंक आडायलें पूण ताच्यान संपूंक नज जालें। कोकण राजा दुसऱ्या एका राजाची झूज करूंक वेतलो जाल्यार 10,000 शिपाय घेवन 20,000 फौज हाडटा ताका आपणाच्यान फुडो करूंक जाता की ना ते आदी पयले बसून चिंतना जायत? जायना तर तो पयसूच आसतना निरोपी धाडून समाधानाची बोली करुया म्हूण मागतलो। तेच भाशेन तुमचे मदलो कोणूय आपणा लागीं आसत तितल्याकूय पाट करिना जाल्यार ताच्यान म्हजो शिस्त जावन असो। जेजू ख्रिस्ताचें शुभ वर्तमान। वाकांनी तुका ख्रिस्ता।